आजकाल आमगेर भाजयो खूब तरेच्यो करतात, बट कुल्याच्या भाजये बद्दल तुम्ही केन्ना आयकला जाल्यार मातशें कॉमेंट्सान सांगा. तर आयज आमगेर करपाक आसली कुल्याची भाजी. कुलो उकडलो आनी तो मम्मी मॅश करताली. इतलें म्हणसर हांवें ब्रेकफास्ट केलो आनी वायफाय कडेन लक्ष मारल्यार वायफायाच्या रावटरान मुयो पडलेले. मागीर हांवें मम्मीचें मातशें काम केलें कित्याक ती खंय तरी भायर सरली. रिडींग केलें आनी आजी एक फुलां व्हरून दिली आनी कालची व्हिडिओ जी पेंडींग आसली ती हांवें एडिट केली. मातसो वेळ क्यूब सॉल्व करपाक बसलो आनी इतलें म्हटल्यार 2 पार जाली. ब्रुनोक घातलें जेवण आनी एक ग्राफीक डिझायन पोस्टर कंप्लीट केलो आनी मागीर आमी गेलो लंच. सांजच्या वेळार हांव गेलो टॅरसाचेर वर्कआवट करपाक. स्ट्रेचिंग बी केलें आनी आयज हांव कितें वर्कआवट करपाक आसलो आय वॉज क्लूलेस. आय जस्ट न्यू दॅट आय नीड टू टार्गेट माय बॅक टुडे. सो बॅक रिलेटेड म्हाका जें कितें याद आसलें तें हांवें सगळे एक्सरसायजीस केल्यो. वर्कआवट सोंपयल्या उपरांत पयस जाल्लें क्लायमेट सामको बदलला. एकदम डार्क क्लाउड्स अशें की सारकें वादळाचो पावस पडटलो कसो आनी वारो बी थंड मारतालो. फ्रेश जावन हांव मातसो बाद्यान वचून बसलो. पळय जाल्यार म्हाजे बारीक बारीक थेंब पडटाले एंड हांव शुअर सांगता हो पावस खंय तरी पडला. सो आयज गोंयान खंय खंय पावस पडला तो तुमी कॉमेंट्सांनी सांगपाचो.